देवाची विधी सोरिया वेता कुशल दोष माकाली दोया देवाशी विश्वास दोरुन वेता देवाशी आवेता बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्याचे येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळे आसूं. आयज सद्या काळाचो 15वा आयतार ह्या मिसान हांव मागता बरी भलायकी मागून जेन्ना वाडदीस पडटा खेट लिसा बारेटो तशेंच आमी मागता कोरोना व्हायरसांतले पिडेंतली पॅन्डेमिकांतली आमकां देवान सोडूंक जोडकल्याचे देसांव एवढ्या दिसान आमी घालुया तुजेय देसांव घाल आनी बेट देवाक मानता तशें जावं आमी वचखोत आमी पातकी म्हण देवा मुखार ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर परबेदार देवा आनी तुमकां भावडेनो म्हजो दुनियाक उच्चारून सांगता मनान चिरून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बाकीवन सदांच सांगपार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. महिमा देवा तूच स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका देव वाचता. तुझ्या दोर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा. सोम्याचे येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थूया. देवा आमच्या सर्गीच्या बाबा वाट चुकलोल्यांक तुझ्या स्वताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडटाय. आमचे जिणेचे चालींत क्रिस्ती भावार्थाचेर आड वेता ते पयस करूंक आनी हो भावार्थ थीर करता ते धरूंक आमकां कुरपा दी. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वयलें वाचो. सर्वेस्पर अशें म्हणटा जशें पावस हारीक बरोवप मोडबाक जावन पडटात आनी बेश्टी तुवें परतून चडना. बगर ओपणाराक बीन आनीक जेवतल्याक जेवण दिवपाक जमीन शिंपतात आनी सुकळ करतात आनी किल्लायतात. तशेंच म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निरपळ जावन म्हजेशी परतून येना. बगर म्हजी कशी पाळटा आनी हांवें करूंक फॉर्मायलां तें शांती पावयता. देवाचे उतर. देवाचे व्हड उपकार.
हे देवाच्या उतराक आमचो सगळ्यांचो सभाव जावं दी. थोडे बी बरे जमनीर पडले आनी आपले फळ दिले. सभाव थोडे बी बरे जमनीर पडले आनी आपले फळ दिले. पितुंबेर तूं भेट दिवंक येताय, तिचेर तुजो पावस घालताय. सुभावपणान तिका सुपड करताय. दाणो गोठो आमकां मेळोसो करच्याक देवाची न्हंय उपोट भरून व्हांवता. सभाव थोडे बी बरे जमनीर पडले आनी आपले फळ दिले. अशी तूं करताय जमनीची तयारी. कसलोली शेतां तूं उदकान भरताय. जमीन एकसारकी सोपाट करताय. पावसाच्या शिवरान ती भिजयत रावताय. तिच्या फळांचेर तुजो आशिर्वाद घालताय. सभाव थोडे बी बरे जमनीर पडले आनी आपले फळ दिले. तुज्या बरेपणान वरसभर आमकां मेळटात फळां. तुजी पावलां पडटात तुय सगळें जाता सुपड पिकाळ. पडीत जमनीर पर्यंत भरपूर मेळटा चलो. दोंगर पर्वत आनंदान निटयल्यात. सभाव थोडे बी बरे जमनीर पडले आनी आपले फळ दिले. हिंडाचे हिंड मैदानात, वळांनी गांवाचो भाटाचो शिंगार. संतोशान उलासतात गायतात सगळो संवसार. जबाब थोडे बी बरे जमनीर पडले आनी आपले फळ दिले. उद्गार Sobe spora, zui zui. Sobe spora, zui zui. बी देवाचे उतर आनी जेजू तो मोपी. जाका तो मेळटा तो सासना तोपता. Sobe spora, zui zui. Sobe spora, zui zui. सोबे स्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे सूख वर्तमान. मोयवा तुका सोब्या. त्या दिसा जेजू घरांतलो भायर सरून दोरयेचे धडीर वचून बसलो. पूण लोकांचे इतले व्हड जोमे जेजू सशे आयले की जेजू एका ओड्यार चडून बसलो. सगळो लोक दोडेर रावलो आनी ताणें ताका वापाऱ्यांनी सबार वस्तू सांगल्यो. ताणें म्हळें, आयक पळयात, कोण एकलो वोंपी वोपूंक गेलो. वोंपतना थोडे बी वाटेर पडले. सुकणी आयली आनी ताणें तें केलें. दुसरें खडपे जमनीर पडलें. थंय चडशी माती नासली आनी मातयेची खोलाय नासली देखून ते रोखडेच किल्लोलें पूण वत येतोच करपलें. पाडां नात म्हणटोच सुकलें. एर बी खांट्या मदें पडलें आनी खांटे वाडले, गांठांनी ताका चेपून दवरलें. एर बरे जमनीर पडले आनी ताका पीक जालें. एकाक 100, दुसऱ्याक 60 आनी तिसऱ्याक 30. खान आसलोल्यान आयकुचें. तेन्ना शिसांनी लागीं सरून जेजूक विचारलें, वापाऱ्यांनी तांचे कडेन कित्याक उलयताय? जेजून प्रतिपाळ केलो, कित्याक सर्गा राजाचे गोठ वळखुचें देणें तुमकां दिल्लें आसा. ताका हेरांक ना. आसा ताका देव आनीक दितलो आनी ताचें माप भरोवन वतलें. पूण ना ताका आसुल्ले पर्यंत ताचे कडल्यान देव काडून घेतलो. देखून हांव वेपाऱ्यांनी तांचे कडेन उलयतां, कित्याक पळोवन पळोवनूय ताका दिसना, कान दिवनूय ताका आयकना, न्हय म्हूण समजयना. इजेसाक अशें आदींच सांगुल्लें तें ताचें सगळें पडोन येता.
आयकून आयकून तुमकां समजोचें ना, पळोवन पळोवन तुमकां दिसचें ना, कित्याक दोळ्यांनी पळना जावं, कानांनी आयकना जावं, मनान समजना जावं, आनी ताचें जिवीत बदलना जावं, आनी तांकां हांवें बरी करिना जावं, ह्या लोकांचें काळीज निबोर जालां. तांकां कानांनी सारकें आयकना आनी ताणें आपले दोळे धांपल्यात. पूण नदर असलेले तुमचे दोळे आनी आयकूंक सक्ती असलेले तुमचे कान भागी, हांव तुमकां खरेंच सांगता, तुमी पळयतात ते पळोवंक जाय ते प्रवादी आनी प्रामाणीक मनीस आशिल्ले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात ते आयकूंकूय ते आशिल्ले, पूण तांकां आयकूंक मेळ्ळें ना. देखून तुमी होमतल्याचे वोपार समजून घेयात. राजाचें उतर आयकता आनी ते समजता, समजना तो वाटेर ओंपलेल्या बियांसाक. देंवचार येवन ताच्या काळजांत ओंपलेलें ते काडून वता. खोडपे जमनीर पडलेले बी उतर आयकतात आनी रोखडोच ते उर्बेन मानून घेतात तो मनीस, पूण ताका आपणा भितर पाडनात. आनी तो रोखडोच आपलो वेळ थोडोच वेळ थीर उरता. त्या उतराक लागून खास वो धुमाडो येना फुडें ताचो विश्वास रोखडोच हालता. हो मनीस खोडपाड पडलेलो मनीस. खांड्यांनी ओंपलेले बी उतर आयकता तो मनीस, पूण ह्या संवसाराचे दास्ती, गिरेस्तकाचे बोल उतर दामून दवरतात आनी ताका पीक जायना. बरे जमनीर ओंपला ते उतर आयकता आनी समजता तो मनीस. हो पीक दिता. एकाक 100, दुसऱ्याक 60, तिसऱ्याक 30. जेजू क्रिस्ताचें सूख वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्त. बाबरे न्हय ओंपल्याचे वोपार जायत्या फावट आमी आयकलां. द सोवर ताचें वोपार. हांगा बी म्हळ्यार देवाचें उतर. बरें बी तें. पोल न्हय, पोलाक कांय जायना. पोकें न्हय, बरें उतर. ते सगळ्याक पडटा. माती म्हळ्यार आमी. माती म्हळ्यार आमी. आमी साबार तरेन देवाचें उतर आमी आयकता. दुसऱ्या कडल्यान मिसाचेर, पोयत पुस्तक आमच्या हातान आसा, टीव्हीचेर, पुस्तकाचेर आमी आयकता. पूण तें कशें घेवचें, ताचो फोड कसो घेवचो आमचेर आसा. आमी कसली माती. जेजू बरे भाशेन ताका अस्पोसपण जेजू शेसांक सांगता. वाटेर पडलें तें बी, तें बरेंच बी, पूण जमीन रस्तो कसो जालो. रस्त्यार पडलेले कोणाच्या पांया पडाक मस्तिदा सुकणीं खातात, ताका फोड दिना. आमी जायतें आयकता पूण ताका फोड दिना आमी. देंवचार काडून वता. एका कानार आयकता, दुसऱ्या कानार भायर. दुसरी म्हळ्यार खोडपी. आमीच काडीज निबर केलो. देवाचें उतर मानून घेता आमी. वय बरें सांगलें, बरें सांगलें, बरें आयकून घेता. बरो सेर्मोन, बरी स्टोरी, बरो फादर सेर्मोन सांगता, पूण आमचे भितर पाडना, घेयना आमी. थोडोच वेळ ते काबार जाता. उर्बेन घेता, मागीर उर्बा काबार. तिसरें कांड्यामध्ये आमी जायत्यो वस्तू घेता, मानून घेता वय देवाची, पूण आमकां संवसाराची दास्ती आमकां त्यो हाडून पयस दवरता आमकां. आमी ते पाड ताका फोडां दिवंक पावना. हेर वस्तू, संवसाराचे बोल, हेर दुसरे प्रोस्त आमकां ते ताच्या वयर वतात आनी फोड जायना. बरी जमीन बरी जाल्यार ताका बरें पीक मेळटा. एकाक 100 कितलें देव तेचें फळ देव जाणा, पूण आमी बरी जमीन जावची आसा. म्हणटच आयज आमी विचार करूंक जाय, हांव कसली जमीन देवाच्या उतराक. रस्त्यार पडलेली, खोडपी, कांड्या मदली वो बरी जमीन. विचार करचो आसा. एका वेळार न्हू आमी खोडपी जाता,
एक एक वेळार आमी काड्यांनी भरलेले जाता. चारय तरेची जमीन आमची सगळ्या आसा. एके वेळार वाटेर पडलेले जाता. केन्ना बरी बरी जमीन जाता आमच्या जिवितांत. पूण सगळे देवाच्या उतराक आमी फोट दिता, पण थोडे आमी दिता. पूण आमी सगळ्याक देवाच्या उतराक बरी जमीन जाल्ली जाल्यार आमच्या जिवितांत बरो फळ येतलो आसा. हेंच आमचे खातीर मागुया. आमचो भावार्थ उचारुया. सत्वंतान देवा, सोरपोरवेदार बाबा, स्वर्गार आनी तुवेंच्या रुसणारा आनी जेजू क्रिस्तान ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीत सांबाळलो, अकवाल मरेताय जल्मलो, पोसप्रताकाल ताणें क्रूस सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिल्लो. तो मेल्ल्या मदीं देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोद पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तांक जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोद मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठांय, पातकांचे मोगसाणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. हे म्हणल्यार थोड्यो मागणी गरजो बापा मुखार आमी घालुया. पवित्र सभे खातीर मागुया. पवित्र सभा वावुरता देवाचें उतर परगटो. पूण आमी त्याचे वांगडी बरी जमीन जावं, जावं पापसाय बिस्मसाय पाद्री लौकीक, आमी बरी जमीन जावं देवाच्या उतराक सगळ्यांनी आमी बरी फळां दिवंक. मग ह्या सगळ्या देशाच्या सरकारा खातीर सेवा करूंक ताणेंच विचला. आपणाक विचून काड आपूण सेवा करता तर मोगान ताणें सेवक जावचें. पोरचेची सेवा, लोकांची, मनीसपणाची, रुसण्याची ताणें मोगान सेवा करूं आनी आपले पडूं. पिडा सगळ्याक आसा आनी ह्या वेळार ह्या काळार ही पिडा कोरोना व्हायरस, हेरूय दुसरे आसा, कॅन्सर आसा, एड्स आसा. जायते लोक थोडे थोडे पिडेन लोक मरता, वखद जाय. जायते दोतोर नर्सी वावुरता कितें तें कोरोना व्हायरस. हातूंतले आमकां सोडोय म्हूण बेगीन वखद मेळूं, आमचो फोड ताका फोड मेळूं, ताचेर आमी ताबो दवरूंक जे वखद फुडें सोदून काडटा सायंटिस्ट, डॉक्टर्स, तांचे खातीर आमी मागुया. तुजे खातीर माग हे वेळा. तुजे काळजांत कितें आसा तें भावार्थान सांग हे वेळा. बापाय आमच्या मागण्या आयक, क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. उंडो सरो आमी भेटयता. उंडो सरो जेजूच्या मासा रक्तान धोतलो. आमकां तातूंत घालुया आमचे कोस, आमचे आकांत, आमचे हुस्के. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रुस्तर आमी तुका दिल्लो आसता. तुज्या उदारपणान तुवें दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रितुमेन दिला आनी मनशाच्या वारान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. देवाचो पूत मनशा सेवाचो भागीदार जावंक पावलो. तशेंच ह्या उदकांत नाकासराचे कोणे वरवीं ताच्या दोस प्रेमान आमी वांटो घेवंक पावलो. सर्वेस्परा श्रेष्ठीच्या रुस्तर आमी तुका दिल्लो आसता. तुज्या उदारपणान तुवें दिलाय तो दाखाचो सर आमी तुका भेटयता. दाखवालीन दिला आनी मनशाच्या वारान केला आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सर्वेस्परा देवा, लांबीक मनान आनी पातकाची दूख धरून तुका बलिदान भेटयता आनी तुका मानता तसलें जावं. म्हज्या खोटेपणांतलो म्हाका धुवन काड सर्वेस्परा. म्हज्या वायटांतलो म्हाका नितळ कर. म्हज्या भाव भयणीनो, हें आमचें बलिदान
सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसले जाव म्हूण मागात. तुमच्या बलिदान आपल्या मनाकडे वळवी, आमच्या लागी पवित्र सभेचा दरबार सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्परा तुका उलो मारतले तुझे पवित्र सभेच्या देण्याचेर तुझे दया टिस्ट घाल आणि आमची पवित्रताय वाडोव ती बदलून आमच्या आत्म्याचे पोषण करून दी. या मी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. आमची काळजां उबारी. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सोर पदवीदार आणि शासनाच्या देवा, सोर खडी आणि सोरताय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जोग नवो, जिवीत नवें. आपल्या कश्ट मरणा वरवीं सोडयले आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखले आम्हा समेस्तांक जिवीत शास्त्राचे. आपल्या मोहिमेमोत्सव प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गीची. देखून आतां सगळे देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बाबा खरोच तूं पवित्र. तूच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक जाणून ही देणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सुसूक विचारी जेजून उडो घेतलो. बाबा तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काज घेतली. बाबा तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काज, नव्या आनी सासणीक खोराराचे रगत. फातकाचे भोगसणे मेळच्यात तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते वारतले. हे म्हज्या उगडासाक करा. भावार्थाचो गुट तुझ्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडिल्ली सोम्या संवसाराच्या सडवणारा आमची सडवण कर. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शोधले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाब साहेबाक, फिलिप नेरी आमच्या बिस्मी साहेबाक आनी सगळ्या यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या घरच्यांची, आमच्या भाव भयणींची काकूत
तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजे पोरजोळीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. गुवार मारे देवाचे माये सांत जोसे तिचे पोती सांगाती भाग्यवन दोन दुतां सांत फ्रांसीस शावेर सांत जोसेफा सांत मादर तेरेसा आनी सोरकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सदपदवेदार बापा सदवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमेन. जेजू देवाचो सोब मनीस सांग. देवाच्या उतराक आमी बरी जमीन जावची. आयज ताचो उलो ताचीच उतरां म्हणकुली उतरां मागड्याची उतरां बापाक म्हणून ताणें आमकां शिकयल्या. दीर घेवन म्हणया आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां दोदोस आनी आमकां तायडीक पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोबेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बरो वचनत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आखातांतली वाटाय. कित्याक राजोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दोताक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशीक कर म्हणे. आमकां शांती दी आनी तूंच आमकां एकवटान सांबाळ जो जेदाय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सभेची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक माई मोगान शांती दिया. शांती पीस बिटवीन. देवाचे शेडे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेडे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेडे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी रक्ताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती शेवतल्या आनी शेवूंक मेळना तांकांय सासणाचें जिवीत मेळूं. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेतां. ती म्हजे झटके आनी खास थाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन म्हज्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. अस्तो बोंबी आमच्या काळजान बी मोगता मोगाचे बी बरी जमीन जावं ताचे बोड घेवन आयल्यान ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं.
जेजू तूं म्हज्या काळजांत आयलाय, म्हजे थंय राव जेजू. तुज्या उतराक म्हाका बरी जमीन कर जेजू. बरी जमीन जावन तुज्या उतराक बरें फळ दितली कर म्हाका जेजू. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बाबा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. हे पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेवन तुजें जिवीत आमचे भितर अदीक अदीक वाडोवं हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे समय आसूं. तुमचे सोबत आसूं. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. देवाच्या उतराक बरी जमीन जावं क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे गोड कर.